बापाचे आरे पुताचे आरे पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. प्रीतीच्या भयणी भावानो, कोश्ट दोख पिडापीड ह्या विशयाचेर उलयताना दोन मुखेल प्रश्न तुमचे मुखार दवरता. पयलो प्रश्न, क्रिस्तांवांक कित्याक पिडापीड दितात? आनी दुसरो प्रश्न, क्रिस्तांवांनी कशे भाशेन ह्या आटेविट्याक फुडो करूंक जाय? हे दोन मुखेल प्रश्न जावन आसा. आनी ह्या दोन प्रश्नां भायर आनीक साबार प्रश्नाक ए बी सी डी ई एफ जी एच ह्या प्रश्नांक जाबाब पवित्र पुस्तकांतल्यान आमकां मेळटात, ते हांव तुमचे मुखार दवरूंक प्रयत्न करतां. देवाचें उतर वापरून तर प्रश्न ए, संवसार कित्याक म्हूण क्रिस्तांवांचो दुयेंस कोत्ता? हाचो जबाब आमकां जिवांच्या शिवर्तमानान 15व्या आवेसरान 18 आनी 19व्या वळीन मेळटा. संवसार तुमकां जळटा जाल्यार तुमकां जळच्या आदी तो म्हाका जळला म्हूण जाणा जायात म्हणटा स्वामी. तुमी संवसाराचे आसल्यात तर संवसार तुमकां आपले म्हूण मानून तुमचो मोग कोत्तलो आसलो, पूण तुमी संवसाराचे न्हय म्हूण आनी हांवेन तुमकां संवसारांतले विचून काडल्यात देखून संवसार तुमकां जळटा. प्रश्न बी, हे भाशेन दुयेंस करपाक कितें तरी कारण आसा? हाचो जबाब आमकां जिवांच्या शिववर्तमानान 15व्या आवेसरान 20 आनी 21 वळीन आमकां मेळटा. जेजू म्हणटा, चाकोर आपल्या दोन्या परस व्हड न्हय अशें हांवेन तुमकां सांगलां. ताचो उगडास, त्या उतराचो उगडास धरात. ताणें म्हाका दुमाळो दिला जाल्यार ती तुमकांय दुमाळो दितली. ताणें म्हजें उतर सांबाळना जाल्यार तुमचें सांबाळटली. आनी फुडें 23व्या वळीन अशें म्हणटा, म्हाका जळटात ती म्हज्या बापाकूय जळटात. अरखेरीत भाशेन जेजू म्हणटा 25व्या वळीन, कारण नासतना म्हजो दुयेंस दत्तात हे तांचे शास्त्रान बरयल्ले उतर घडोवन जाय म्हूण अशें जालें. प्रश्न सी, कोणाच्या नांवान क्रिस्तांवांक पिडापीड दितात? हाचो जबाब आमकां लुकाच्या शिववर्तमानान 21व्या आवेसरान 12व्या वळीन मेळटा. पूण हे सगळें जावच्या आदी म्हज्या नांवा खातीर तुमच्या आंगार हात घालतली. तुमकां देवस्थानाचे आदीन करून बुणकोणेन घालून राजा आनी राजपालांच्या फुड्यान ओडून व्हरून तुमकां धुमाळो दितली. म्हजे विशीं गवाय दिवंक तुमकां सोयेक मेळटलो. उदाहरण दिवचें म्हणल्यार आमी जाणून पाकिस्तानाच्या देशान कितें घडटा तें, आनी हेर देशांनी तशेंच भारतान देखून ह्या असल्यो घडण्यो आमकां आयकूंक आनी पळोवंक मेळटात. गरजे भायर बोगलाटा घालून तांकां राजपालां फुड्यान आनी राजांच्या फुड्यान व्हरून बोणकोणेन घालून हे भाशेन तांकां कश्टायतात. पूण जेजू म्हणटा, हांव तुमकां अशी जीब दितलो की ती आडावंक आनी तिचेर पत्ते उलोवंक तुमच्या सगळ्या दुस्मानां कडेन घडचें ना. इतलेंच न्हय, तुमचो आवय बापूय, भाव भयण, सोयरी धायरी, इश्ट मित्र तुमकां धरून दितली आनी तुमच्या भितरल्या कांय जाणांक जिवेशी मारतली. म्हज्या नांवा पासत सगळीं तुमचो दुयेंस कोत्तली. पूण तुमच्या माथ्याच्या एका केसाचो लेगून नास जावचो ना. थीर रावात आनी अशें खरें जिवीत तुमी जोडूंक पावतल्यात. आनी एक उदाहरण दिवचें म्हणल्यार आमी पळयता वस्तुमतेच्या गांवांनी
पर्टिक्युलरली अमेरिकेच्या देशांत आणि हेर देशांनी सैतानाची अरगणी म्हणल्यार मेंबरशीप. हे अरगणेक मेंबरशीप करता आसतना तांच्या हातान हांगासर एक चीप घालतात आनी ते नातर कपालाचेर आनी तांकां ही मेंबरशीप मेळटा आनी ते अरगणेचे मेंबर जातात. आनी अशें केल्या उपरांत तांकां ह्या संवसारांतले सगळें मेळटा, सगळे तरेची मोज, जाय जाय थंय भोंवंक करूंक, न्हेसूंक, पांगरूंक, जेवण खाण, हे सगळे मोज. आनी एका घराब्यान एकोणे मेंबरशीप घेतली आनी तो मेंबर जालो जाल्यार तो आपशींच दुसऱ्यांक, आपल्या भाव भयणाक, जावं आवय बापूयक, जावं इश्टा मित्रांक तेंच करूंक आदार दिता वो जबरदस्ती करता. आनी तांकां कांयच मेळो नासतना तांकां वडवडायतात. आनी हे भाशेन ही उतरां म्हज्या नांवा पासत सगळीं तुमचो दुयेंस कोत्तेलीं, आवय बापूय देखून, भाव भयण देखून, सोयरीं धायरीं देखून, इश्ट मीत देखून तुमकां धरून दितेलीं. आनी कांय आनी तुमचे भितरल्या कांय जाणांक जिवेशी मारतली. हे घडटा ह्या आधुनीक काळार, हे आमकां दिश्टी पडटा. आनी वचत थंय क्रिस्तांवांक म्हणलेली पिडापीड पिडापीड, कश्ट कश्ट, ताचे भायर कांय ना. आनी हे जेजूच्या नांवा खातीर आमचे थंय घडटा म्हूण जेजू खूद आमकां म्हणटा, म्हज्या नांवा पासत सगळीं तुमचो दुयेंस कोत्तेली. प्रश्न डी, क्रिस्तांवांचो कसलो तरी गुन्यांव आसा वा कसली तरी चूक आसा, हाचो जबाब आमकां रोमकारांक बरयले चिटेन 8:33 37 जबाब मेळटा. अशें बरयलेलें आसा, देवान विचून काडलेल्याचो कोण गुन्यांव करतलो. ती आतां गुन्यांवां मेकळी म्हूण खुद देव निर्णय दिता न्हय, तर खास्तीचें फोर्मण मारतलो कोण. जेजू क्रिस्त आमचे खातीर मेलो न्हय, इतलेंच न्हय तो पुनर्जिवन जालो आनी आतां तो देवाच्या उजव्या हाताक बसला आनी देवा मुखार आमचे खातीर विनोती करता न्हय. म्हणटच क्रिस्ताच्या मोगा थावन कोण आमकां तोडून काडीत, उपद्रे तोडून काडटले, अडचणी वो धुमाळो बी, भूक आनी विंगडेपण, संकश्ट वो तरवार बी, अशें तर पोयत पुस्तकार बरयलेलें आसा. तुजे पासत आमकां दीसभर वळवळावन मारतात, मार तयार केल्ल्या शेळ्यां वरी आमकां लेखतात, पूण आमचो मोग केला ताका लागून ह्या सर घडटितांनी आमी भारी जैती वत. प्रश्न ई, पिडापीड भोगूंक कोणें आसूंक जाय, हाचो जबाब आमकां दुसऱ्या तिमोतीची चीट, दुसरी चीट 3:12 आनी 12 वळ अशें सांगता. जेजू क्रिस्ता सवे भोक्तीपणान जिवंक सोदतात ती सगळीं धुमाळो सोंसतलींच, धुमाळो सोंसतलींच भोक्तीपणान जिवंक सोदतात ती. इतलेंच न्हय, मार्कूच्या शिव वर्तमानान 10:29 30 वळीन जेजू म्हणटा, हांव तुमकां खरेंच सांगता, कोणूय म्हजे पासत घरदार, भाव भयण, आवय बापूय, भुरगीं बाळां वो शेतां भाटां सोडीत जाल्यार ती आतां ह्याच काळान एकाक 100 घेतली. घरादारां, भाव भयणी, आवयो,
भुरगीं बाळां आनी शेतां भाटां, पूण थंयसर एक पूण आसा, धुमाळोय भोगतली. खुद जेजू आमकां सांगता. आनी येता त्या काळान सासणीक जिवीत जोडटली. आमी नदर मारली जाल्यार प्रोफेट जॉबाच्या जिविताचेर ही उतरां जेजूची सारकी थंय लागता. जॉबाक इतलो कश्ट आयलो की ताचे सगले एकान एक सगले काडून व्हेले. भुरगीं बाळां, ताची गोरवां, ताचे इतली दौलत आसली, मोनजाती म्हणलेले भाशेन सगली गाडे घोडे गाडवां उंटां आनी हे सगले पाळे गोरवां हे सगले ताचे काडून व्हेले. आनी आखरेक ताका इतलो कश्ट आयलो की ताची कुडी गाय देखून घालूंक, पूण ताळ आपल्या भावार्थाक थीर रावलो. ताणें म्हणलें, देवान दिलें देवान व्हेलें, देवाचें नांव व्हड जावं. आनी केन्नाच देवाक शिरापूंक ना ताणें वो आपलो भावार्थ उणो करूंक ना. जॉबाच्या बायलेन देखून ताका म्हणलें, तें तुज्या देवाक शिराप घाल आनी तूं मोर. पूण जॉबान तशें करूंक ना. आनी देखूनच ताका परत 100 विबाडलेलें तितलें परत ताका मेळ्ळें. भुरगीं बाळांचो न्हय, सगलें एकान एक सगलें. म्हणटच सासणीक जिविता खातीर आमी कोश्ट आनी धुमाळो सोसूंकूच जाय. त्या बगर व त्या शिवाय आमकां सासणीक जिवीत ना. फुडलो प्रस्न एफ, आमचो जबाब. ह्या प्रस्नाक आमचो जबाब. 2 पयल्या कोरिंथकारांक 4:12-13 आनी दुसरे कडेन रोमकारांक 12:12-16 आमकां हाचो जबाब मेळटा. आमचो जबाब कितें पळय, तो मागीर पावलो म्हणटा, झरोन आनी कश्टवता, झरोन आमी कश्टवता, गाडी सोवन आमकां अपमानतात, तेन्ना आमी आशिर्वाद घालता. धुमाळो आमकां दितात पूण तो आमी सोंसता. आमची निंदा करतात पूण आमी दुलाबायेन उलयता. आनी आयज पर्यंत ह्या संवसाराचो कचरो, ह्या संवसाराचो कचरो आनी सगल्या संवसाराचो मेळ कसो आमकां दत्तात. भाग्यवंत पावलो आमकां सांगता. तेच भशेन रोमकारांक बरोवन 12:16 अशें म्हणटा, तुमकां भरवंसो आसा म्हूण खुशाल जायात, तुमकां भरवंसो आसा म्हणून खुशाल जायात, खुशाल रावात, कश्टा दोगदांनी थीर रावात, थांबनासतना मागणें करात, थांबनासतना मागणें करात. हे जावन आसा आमचो जबाब जावंक जाय. आतां प्रश्न जी, आमच्या दुस्मना सवे आमची वागणूक कसली आसूंक जाय वो कसली जावंक जाय, असो जबाब आमकां मातयेच्या शुभवर्तमानान 5:44-45 मेळटा. जेजू म्हणटा, पूण हांव तुमकां सोच सांगतां तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापिडी दितल्या पासत मागात. हे परी तुमी तुमच्या स्वर्गीच्या बापाची भुरगीं जातल्या. हे परी आमी स्वर्गीच्या बापाची भुरगीं जातल्या.
त्या फुडें आमकां 48 वडीन अशें मेळटा. म्हणटच जसो तुमचो सोर्गींचो बाप संपूर्ण तशीच तुमी सोंपून जायात. आनी जायते कडेन पयत पुस्तकान आमकां जावं लॅबीच्या पुस्तकान तशेंच मात्याचे आमकां अशें मेळटा. जसो हांव तुमचो देव पवीत तशें तुमी पवीत जायात. आनी हे सगळें मेळून घेवंक आमी त्या कश्टांतल्यान आडेबिट्यांतल्यान वचूंकच जाय पवित्राये खातीर, देवा सारकेले जावच्या खातीर. प्रस्न एच ह्या तो अशें सगळें कोत्तच आमको कसलो फुडार आसा, आमकां कसलो फुडार आसा अशें सगळें केल्या उपरांत हाचो जबाब आमकां मातयाच्या शी वर्तमानान 5 आवेसोर 10 आनी 12 वडीन मेळटा. प्रामाणीकपणा खातीर धुमाळो सोंसतात ती सुभागी. प्रामाणीकपणा खातीर धुमाळो सोंसतात ती सुभागी. स्वर्गीचे राज तांचे. म्हजे खातीर तुमकां अपमानतीत, तुमकां धुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिन्सांचे वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी. अशें घडलें म्हणटकच आमच्या जिवितांत तेन्नाच आमी सुभागी जावंक शकता. खुशाल आनी संतोश बरी जायात कित्याक स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. तुमच्या आदी प्रवाद्यांक तसोच तांणी धुमालो दिला. तुमच्या आदी तसोच तांणी प्रवाद्यांक धुमाळो दिला. प्रितीच्या भयणी भावानो ही जावन आसा खऱ्या क्रिस्ती जिविताची कथा. खऱ्या अर्थान जिवितान कश्ट आनी धुमाळो आमकां सासणीक सुख संतोश शांतीच्या जिविताक पावयता. आनी न्हय आमी चिंतव तशें आमची चिंतना जावन आसा संवसारीक आनी संवसारीक जाणवाये वरवीं आमची चिंतना देवाचे येवजणेचेर आड वेता. आनी आमी म्हत्वाची वस्त आसा ती आमी विसरता. आनी ती म्हणल्यार आमची कातोल पवित सभा. आमची कातोलीक पवित सभा जावन आसता कश्टी पवित सभा. कश्टी पवित सभा साफरींग चर्च एंड नॉट ऑफ प्रॉस्पेरिटी तशें हेर क्रिस्ती पवित सभांनी शिकयतात. तर इश्टानो कश्टांच्या आनी धुमाळ्याच्या वेळार आमी अदीक थीर आनी विश्वासान रावंक गरजेचें. गुणगुणनासतना वावरुया आनी देवाची खुशी पाळुया. कित्याक आमी जाणून गुणगुणल्या उपरांत कितें जाता तें. इज्रायल पोरजेक भाशालेल्या गांवांत पावपाक फकत 40 दिसांचो रस्तो आसलो. पूण ती सगळो वेळ आनी बोगोर बोगोर गुणगुणल्या खातीर आनी देवाचेर शीण केल्ल्या खातीर आनी मोयसेसाकूय अपमान केल्ल्या खातीर तांकां 40 दिसांची 40 वर्सां लागली. हेंच आमचे थंय घडोवंक शकता. तर गुणगुणो आसतना वावरुया आनी देवाची खोशी आमी पाळया. हे तुमकां आनी म्हाका फावो जावं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.